यात्रा मोगाळ भावां भयणांनो, माये मोगाचो येवकार ह्या वर्साच्या गवळीक चिटीचेर नियाळ करपाच्या 7व्या शिबिरान. ह्या वर्साची गवळीक चीट 3 भागांनी वांटलोली आसा आनी फाटल्या कांय शिबिरांनी आमी पयले 2 भाग परिशुद्धीक सोबेचे मुख आनी जेजूचे शीस एक मिस्योनार हांचेर आमचो नियाळ केला. पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमी एक पवित्र कातोलीक आनी आपोस्तोलीक सोबेची वांगडी जाल्या आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाचे पोरजेक सोडवणेच्या मार्गार हाडूंक आमकां मागल्यान. ह्या वर्साच्या गवळीक चिटीचो 3रो भाग फुडली यात्रा. आमची आख्खी गोंयची महाधर्मप्रांत आत्मीक तयारी करून भागिवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दोबाजीक दाखोवणेची वाट आशेवन पळयत आसा. भागिवंत फ्रांसीस शावेर जेजूचो एक नीज शीस आसलो आनी तो एक दिरादीक आनी काळजीदार मिस्योनार जालो. देवाचे राज परगटूंक भागिवंत फ्रांसीस शावेर आपलो कुटुंब आपलो देश सोडून वेगवेगळ्या प्रांतांनी गेलो, आसियेन पावलो आनी आमच्या गोंया सयत आपलो वावर ताणें फुडें व्हेलो. आमच्या गोंयांत आसलोली भागिवंत फ्रांसीस शावेराची कूड जेजूच्या दर एका शिसाक भोव करून गोंयकारांक फ्रांसीस शावेरा भाशेन बरे खोबरेचे परगटणार जावंक प्रेरणा आनी उत्तेजन दिता. तशेंच आमची पवित्र सभा आतां सादारण महाउत्सव 2025 हाचे वाटेर आपली पावलां मारता. हो उत्सव कसलो जायत? वय, हो उत्सव जावन आसा जेजूचो जल्माचो. सादारण महाउत्सव 2025 हाची दोबाजीक उक्तावणी 24 डिसेंबराचेर जातली. ह्या महाउत्सवाचो हेतू 3 बाजूंनी आमच्यान पळोवं येता. जेजूचो समारंभ, जेजूचो जल्म, जिवीत, शिकवण, मुन्यारपण, कोश्ट, मरण, पुनर्जीवनपण समारंभून ताका काळजांतल्या खोलायेन ओळखूंक आनी ताचो चडांत चड मोग करूंक, ताचो पाटलो करूंक आनी हे तरेन पोरजोळटेले बोरव्याशाचे एक कीण जेजू सोवें आमचे भितर घेवंक. पवित्र सोबेचो समारंभ. पवित्र सोबे संबंदी आमची जबाबदारी एकचारा आनी योगदाना उद्देशी आमी नवसरूंक आनी हे तरेन आमचे भितर बोरवाचो आमी जागोवंक आनी तो अदीक जिवाळ करूंक. आमचो जण एकल्याचो समारंभ. बोरवाशाची कीळणां कशी आमचे गूण आनी वरगूण, मुन्यारपणां आनी आपोवणी, तशेंच आमचे जिवीत आनी मुल्यां समारंभूंक आनी तीं दुसऱ्यांचेर फांकूंक आमी वावरूंक. सादारण महाउत्सव जुबली 2025 एक कुरपेचो काळ जावन आसा. जुबली हें उतर योबेल ह्या हिब्रू उतरा वयल्यान आयलां. योबेल म्हणजे मेंढऱ्याचें शींग, जी 50व्या वर्साचे सुरवातेक जाहीर करपाक एक तुरतुरी म्हूण वापरताले. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान आवेसवर 25 वळ 8 ते 13 हाचे प्रमाणे उत्सवा सोमयार गुलामांक सुटका, रीणकाऱ्यांक रीण बोगसप, बाटा बेजा पर्यान दोनयांक परत दिवंक जाय आसली. तशेंच जमनीक विसव दिवप आनी देवा पेल्या थंय संदान करूंक जाय आसलें. उत्सवीक वरस सर्वेस्पराचे कुरपेचें आनी दोयाळ्याचें वरस. हातून फाटल्या जिवितांतल्यान सुटका आसा, आतांच्या जिवितांत बोरवासो दिसता आनी फुडल्या जिविताक दिश्टावो मेळटा. उत्सवाचे 7 बाजू आमच्यान पळोवं येता. सांगाता करपाची यात्रा, नेमलोल्या पवित्र दारांतल्यान भितर सरप, संदन संस्कार समारंभून देवाक जिविताचो माज करप, समाजीक नीत विस्तारप, मागण्या उद्देशी देवाचे आसने भोगप आनी ताचो मोग अणभवप, सेवादोर ओर्ताबरीत पद्दतीन समोरपप, भावार्थाची उचाळणी करून भावार्थ थिरावप, इंडुलजन्स देवाची काकूत अणभवप आनी जिवितांतल्या कोश्टांची भेटवणी करप. आमच्या पाप सायबान फ्रांसिस्कान बोरव्याशाची यात्रेकारां हो सोबीत आनी ओर्ताबरीत विशय आमकां दिला. आमच्या संवसारान वरिश्ठ लारां उपरासल्यान
तोरी आसतना हे मारेकार आनी भिरांकूळ परिस्थितीन आमी त्याच खुर्साचेर आमचो बोरवासो थिरावंक आमकां आपयता. ह्याच खातीर आमकां बोरव्याशाची यात्रेकारां जावंक, बोरवासो दितोली हत्यारां जावंक आनी बोरवासो जियेतोली मनशां जावंक आपोवणें केलां. सादारण उत्सव म्हणल्यार परिशदेक यात्रेचो एक म्हत्वाचो भाग. आमी सांगाता चलतना अभ्यास, मागणें आनी चलप ह्या 3 उतरांचो आमी उगडास दवरूंक गरजेचें. उत्सवाचे तयारेन अभ्यास करपाचेर आनी मागण्यांत वेळ सारपाचेर भर घाला. 2023-24 वर्सान अभ्यास करूंक आनी पवित्र सभेचें जिवीत आनी मुन्यारपण नियाळूंक वातिकान दुसरे 16वे सभेन दिल्लीं 4 घटना सुचयल्यान. ती म्हळ्यार सांक्रो सांक्तूम कोंचिलियम, देई वेरबूम, लुमेन जेंतियम, गावदियम एट स्पेस. क्रिस्ती जिवितान अदीक प्रमाणान मागणे संस्कारांचो संभ्रमणी ओर्ताबरीत करूंक, भक्ती देवोसावांनी भावार्थान करूंक आमकां तयारेचे वर्सान उलो मारला. 2025 वर्सा आमकां रोमा शारांतल्या 4 मुखेल बाजिलिकांच्या पवित्र दारांतल्यान प्रवेश करूंक आमंत्रण आसा. तशेंच आमच्या आज बिस्बान दिल्ल्या मार्गदर्शना प्रमाणें आमच्या 2 प्रांतांतूय असोच यत्न हातीन घेवंक मेळटलो. तशेंच बोनकोणीन घरांत तशेंच हॉस्पिटलान आसलेल्या पिडेस्तांक, जाणट्यांक, कोणाचोच आदार नासलेल्यांक, भायर रोयल्ल्यांक, स्थलांतरीत जाल्ल्यांक आनी हेरांक बोरवाशाची किरणां आमी दिवंक आमकां आपोवणें आसा. सादारण महा उत्सव 2025 देवाचो उगडास करूंक, आमचो संबंद देवा आनी पवित्र सभे थंय तपासून घेवंक आनी देवा पेल्या थंय आमचो संबंद अदीक थिरावंक आमकां एक सवयक. आमी परिशदेक वाट एकचारान, मिसावान आनी सहभागेलीपणान चलता तेन्नाच जेजूचो, पवित्र सभेचो आनी आमचो संभ्रम घडून येतलो.